सर मळा लेखाच्या आयज सुनावणी आशिल्ली हायकोर्टान, कितें जालें तितून? तातूंत मेन म्हणजे हायकोर्टान खूब डिपार्टमेंटाक आनी थोड्या ऑथॉरिटीजान पार्टी केल्या. मेन ताणें CCPक पार्टी केला आनी तांकां डायरेक्शन दिलां की मळा लेकान कितें सिवरेज डिस्चार्ज जाता त्या एरियेंतल्यान हें फायंड आवट करून ताजेर इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट कोर्टान प्रोड्यूस करपाचें म्हणून एक ताणें आदेश दिला. दुसरें म्हणजे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय सांगलां की ताणें जे सॅम्पलां घेतल्या ताजो संबंदीचे जे रिपोर्ट आसा ते कोर्टान प्रोड्यूस कर, तेंय मंडे जातलें. सद्या मेरेन जे रिपोर्ट काडल्या सॅम्पलां घेतल्या त्या प्रमाणे अशें लक्षान आयलां की ऑक्सिजन लेवल जो आसा उदकांतलो हो खूब कमी जालो. म्हणजे सादारणसो 0.8 मिलीग्राम पर लिटर इतल्या लेवलाचेर पाविल्लो. नॉर्मली जे उदकाचें ऑक्सिजन लेवल आसता तें 3 मिलीग्राम पर लिटर आसपाक जाय. ताचे सकयल खूब गेल्लो ताका लागून ऑक्सिजन लेवल कमी जाल्या कारणान हे नुस्त्यांची हानी जाली आसा. आतां ताचे उपरांत वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटान थंयचे जे स्लुवेज गेट आसा पळय ती ओपन केली आनी नवें उदक भितर आयल्या कारणान ऑक्सिजन लेवल 11 मिलीग्राम पर लिटराक पावलां. सो ते ऑक्सिजन लेवल परत नॉर्मला परस वयर आयलां. सो तें एक सॅटिस्फॅक्शनाची गोश्ट आसा. पण ताच्या बरोबरूय फुडलें स्टडी करपाची आसा की हें कारण कित्याक लागून अशी गोश्ट घडटा. हें कारण अशें जावंक शकता की एक म्हणजे स्टॅग्नेशन उदकाक लागून ताका लागून ऑक्सिजनाचें लेवल कमी जावंक शकता. दुसरी गोश्ट म्हणजे उदकाचें लेवल कमी जावंक शकता पोल्युशन जालें आनी कसलें पोल्युशन जालें जाल्यार जावं सिवरेजचें कितें जर डिस्चार्ज जाल्यार भितर. सो हाज्या विशयीचे रिपोर्ट आमी आतां वाट पळयता. सोमार मेरेन हो रिपोर्ट येतलो आनी तो रिपोर्ट आयल्या उपरांत आमी फुडें ताजेर कार्यवाही करतले आनी कोर्टाकूय तो रिपोर्ट आमी दाखयतले. आनी हाज्या फुडें अशी गोश्ट घडची ना म्हणून ताका लागून सगळे ऑथॉरिटीज आनी सगळे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचे आसा ते प्रयत्न करतले आनी ते प्रयत्न आमी इम्प्लिमेंटूय करतले. सो आतां सद्याच्या सिच्युएशनान कोर्टान ही केस मंडे दवरल्या. ओके, थँक्यू सर.